तुये हॉस्पिटलात गरजेचो स्टाफ घेतला, भलायकी सेवा दिवपाक सुरवात जाल्या। फकत ऑपरेशन थिएटर सुरू जावपाक 4 ते 6 म्हयने वयतले। भलायकी सेवेत पेडणेकारांनी येवपाचो यत्न करूं येता, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। जाल्यार येता ते असेंब्ली उपरांत पेडण्या मेडिकल आनी नर्सिंग कॉलेज येतले अशें विश्वजीत राणेन सांगलें। सरकारान आदी जाहीर केल्ल्या प्रमाण सोमारात 2 फेब्रुवारीक तुये पेडणेच्या हॉस्पिटलाचे उक्तावण केलें। उक्तावणाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार, पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकार आनी गोमेकोचे भलायकी अधिकारी हजर आसले। भारतांतलें सगळ्यांत व्हडलें आयुर्वेदीक हॉस्पिटल पेडणेकारांची सेवेत दिलां। ह्या हॉस्पिटलांतल्या उपचारांक पेडणेकार बरो प्रतिसाद दितात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी आनी ताज्या उपरांत हेल्थ मिनिस्टर आसतना बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्यांनी आसतना की ह्या हॉस्पिटलाचो फावंडेशन स्टोन घातलो आनी ते पुराय करपाचो मान आमकां मेळ्ळो। आनी हे पुराय करता आसतना आज की आमी बरेचशे फावटी पळयता की एक्झॅक्टली आमी म्हणटा की पेडण्या तालुक्या खातीर कशा पद्दतीच्यो हेल्थ सोयी उपलब्ध आसा घडये कदाचित थोड्या पेडणेकारां खातीरय खबर ना आनी गोंयकारां खातीरय खबर ना। मोदीजीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात सगळ्यात व्हडले देशातले आयुष हॉस्पिटल जर ते कोणाक दिले आसत जाल्यार ते तुमकां दिले हेंय सांगपाचो म्हाका खूब अभिमान आसा। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें, भलायकेच्यो केसी स्पीड ट्रॅकान हाताळपाक सुरवात केल्या। पेडणेचें हॉस्पिटल सगळ्या साधन सुविधांनी सुसज्ज जातलेंच, ते भायर पेडणेकारांची सेवेत असेंब्ली आनी मेडिकल कॉलेज आनी नर्सिंग कॉलेज येता। पेडणेकारांक नक्कीच तेचो लाव जातलो। आज पेडण्याच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां, इवन संघर्ष करणारी समिती तुमचे बी आभार व्यक्त करता, कित्याक खंय तरी कोण तरी फुडें आयल्यार मागीर आमकां आमचे बी दोळे ओपन जाता की बेगिना बेगीन कांय गोश्टी जावंक जाय। पूण हे हॉस्पिटल आयज नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पेक्षा व्हडलें हॉस्पिटल आयज पेडण्याचें हॉस्पिटल जावंक आसा, जेका 140 कोटी खर्च आयज गोंय राज्याच्या सरकारान आनी मुख्यमंत्रीच्या नेतृत्वाच्या सरकारान जे केल्ले आसा। प्रणव भट आसा नोडल ऑफिसर जे बरें काम करता, आयज ते ऑलरेडी प्रोसेस केल्ले आसा। गोवा मेडिकल कॉलेज लिंक हॉस्पिटल जाल्ले आसा, त्याच बरोबर प्रत्येक गोष्ट एक्सटेन्शनाच्या बेसिसाचेर त्यो फेसिलिटीज हांगा दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आनी आयज तुमच्या फुड्यान एक बरो असो डॉक्टर तो रोज येवंक शकचो ना, पण तो नोडल ऑफिसर म्हणून आमी ताका नेमता मुख्यमंत्रीचे परवानगी घेवन, तो राजेश पाटील, तो आठवड्यातून एकदा तरी हांगा येतलो आनी तुमचे लक्ष तेजेर दवरपाचो ताचो प्रयत्न आसतलो। आमच्या मदीं डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिस डॉक्टर रुपा आहा, तिका बी हातभार दिवपाक एक योग्य तरेचे एक आमकां एक कॉम्बिनेशन एंड फेसिलिटेशन जातले। आयज प्रमोद भट हा ते मुख्यमंत्री डायरेक्टली रिपोर्ट करतले, म्हाका सांगतले, आमी दोघी बसतले, जे खंय आमकां अडचणी येता ते मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आयज ह्या हॉस्पिटलान मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्ली आसा, आमी ह्या असेंब्लीचे पयलीं हांगा आमी मेडिकल कॉलेज हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो, नर्सिंग कॉलेज दोनूय ह्या हॉस्पिटलाक लिंक आसतले। म्हणजे आनी कितें जाय पेडण्याच्या लोकांक।